देशांत विकपी दर एका ब्रँडाच्या मीठ आणि साखर पॅकेटांनी मायक्रोप्लास्टिक असता। मागीर हे ब्रँड ल्हान आसूं वा व्हड आनी पॅक केल्ले आसूं वा पॅक करूंक नाशिल्ले, ह्या सगळ्यांनी मायक्रोप्लास्टिक असता। मंगळारा उजवाडाक आयिल्ल्या एका अभ्यासांत हो दावो केला। नमस्कार, हांव श्वेता भोसले, भांगरभूंयचे विशेष कार्यावळींत तुमकां येवकार। मायक्रोप्लास्टिक्स इन सॉल्ट अँड शुगर ह्या नांवान तयार केल्लो हो अभ्यास टॉक्सिक्स लिंक नांवाचे पर्यावरण संशोधन संस्थेन तयार केला। हातूंत टेबल मीठ, रॉक सॉल्ट, दर्यांतलें मीठ आनी थळाव्या कच्च्या मिठाची चांचणी जाली। तशेंच ऑनलायन आनी थळाव्या बाजारांतल्यान विकत घेतिल्ल्या 5 तरेच्या साखरे सयत 10 तरेच्या मिठांची चांचणी केल्या उपरांत हे संस्थेन हो अभ्यास सादर केलो। आता मायक्रोप्लास्टिक म्हळ्यार कितें हे विशीं जाणून घेवया। मायक्रोप्लास्टिक म्हळ्यार प्लास्टिकचे बारीक कण। मायक्रोप्लास्टिक तंतू, गुळयो आनी कुडक्यांच्या स्वरूपात मेळटात। मीठ आनी साखरेच्या सगळ्या नमुन्यांनी विविध तरेचे मायक्रोप्लास्टिक्स आशिल्ल्याचे ह्या अभ्यासांतल्यान मुखार आयला आनी हे सगळे तंतू गुळयो आनी कुडक्यांच्या स्वरूपाचे आशिल्ले। ह्या मायक्रोप्लास्टिक्सांचो आकार 0.1 मिलीमीटर ते 5 मिलीमीटर असता। मायक्रोप्लास्टिक्साचे सगळ्यात चड प्रमाण आयोडीन युक्त मिठांत सापडले, जे भोव रंगाचे पातळ तंतू आनी फिल्म्सच्या स्वरूपात आशिल्ले। 1 किलो मिठांत मायक्रोप्लास्टिकचे 90 कुडके सापडले। अहवाला प्रमाण सगळे तरेच्या 1 किलो मिठाच्या नमुन्यांनी 6.71 ते 89.15 मायक्रोप्लास्टिकचे प्रमाण कुडक्यांनी सापडले। आयोडीन युक्त 1 किलोच्या मिठांत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 89.15 मायक्रोप्लास्टिकचे प्रमाण सापडले, जाल्यार सगळ्यांत उणे सेंद्रीय रॉक सॉल्टांत 6.70 मायक्रोप्लास्टिक्साचे कुडके सापडले। तशेंच 1 किलोच्या साखरेच्या नमुन्या मदीं मायक्रोप्लास्टिक्साचे प्रमाण 11.85 ते 68.25 कुडके सापडले। मायक्रोप्लास्टिक्साचे सगळ्यात चड प्रमाण गैर सेंद्रीय साखरेत सापडले। भारतीय दिसाक 11 ग्रॅम मीठ आनी 10 चमचे साखर खातात। मायक्रोप्लास्टिक्स हो संवसारीक चिंतेचो विशय, कारण ते भलायकी आनी पर्यावरणाक लुकसाण करपाक शकता। हे ल्हानशेच प्लास्टिकचे कण जेवण, उदक आनी हवेंतल्यान मनशाच्या शरिरात प्रवेश करपाक शकतात। हालींच्या संशोधनात फुफ्फुस, काळीज, आवयच्या दुधात तशेंच जल्मल्ल्या भुरग्यां मदीं मायक्रोप्लास्टिक सापडला। फाटल्या अभ्यासांत भारतीय सदांच 10.98 ग्रॅम मीठ आनी सुमार 10 चमचे साखर वापरतात, जे संवसारीक भलायकी संघटनेच्या मर्यादे परस खूब चड आशिल्ल्याचे मुखार आयला। टॉक्सिक्स लिंक हे संस्थेचे वांगडी संचालक सतीश सिन्हा हांणी ह्या अभ्यासात आमी तपाशिल्ल्या मीठ आनी साखरेच्या सगळ्या नमुन्यांनी व्हडा प्रमाणात मायक्रोप्लास्टिक मेळ्ळे। ही चिंता करपा सारकी गजाल। मायक्रोप्लास्टिकचो मनशाचे भलायकेचेर दीर्घकाळ परिणाम जाता। ह्या जावपी परिणामाचेर संशोधन करपाची गरज आसा, अशें सिन्हा हांणी सांगले। तर अश्योच म्हायती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंयक फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी एक्साचेर फॉलो करात आनी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात। तशेंच ताज्यो बातम्यो वाचपाक www.bhangarbuy.com हे वेबसायटीक भेट दियात।